like, subscribe and get notified. Massive hill-cutting activity in the sensitive funnel zone near Dabolim Airport was exposed by alert residents on Sunday. Despite a stop work notice issued earlier by the Chikalim Panchayat, the excavation reportedly continued unchecked. Locals intervened by calling the police and halting the work, warning they may be forced to take matters into their own hands if authorities fail to act. आम्ही खूप कंप्लेनी केल्यो कळ्ळें न्ही आम्ही खूप कंप्लेनी केल्यो हांगा की हे जे चल्लां न्ही ते टोटली इल्लीगल चल्लां म्हणून आम्ही तांकां दाखोवन दिले पंचायतीक आम्ही वचून सांगले सरपंचान आमकां कॉपरेट केले ताणें तांकां आपयले हांगा हे सगळे ताचे ते ऑफिस बी तुमी पळयला आसतले ते सगळे इल्लीगल आसा ताका स्टॉप नोटीस काढली पंचायतीन स्टॉप नोटीस काढले असताना हे लोक चोरून मशीनां चलयता हे बोल्डर भरून व्हरतात आणि हे कन्स्ट्रक्शन चालू आहा फनेल झोन म्हणल्यार कळ्ळें तुमकां कितलो ते आज आमची कंट्री वॉर झोनान आसा तरी आसतना हांकां राष्ट्राचे पडले ना ह्या चोरांक हे चोर इतले आसून हे हांगा काम चालू दवरला कितले फ्लायट पळय सकयल्यान सारखे येता तुमकां दिसता हाका फ्लॅग ऑफिसराचे परमिशन जाय आमकां खंय तरी कळ्ळां की फ्लॅग ऑफिसरान हांकां परमिशन दिवंक ना म्हणून हे हांगा हायकोर्टाची ऑर्डरी आसा की हांगा तुम्ही कन्स्ट्रक्शन करू नका म्हणून हांकां परमिशनां दिली कोणें फाटल्या दिसांनी एक हांगा तुम्ही बोर्ड पळयतले सुरक्षा आवास म्हणून हे लोकांक फटोवपाक करता हे सुरक्षा आवास म्हणजे कितें की सरकारी कितें तरी काय मिलिटरीचे कितें तरी अशें लोकांक हे प्रूव्ह करूंक सोदताले अशें खंयच चलना हे आनी इतली नोटीस आसतना ते काम चालू दवरतात हांकां कोणाचो आशिर्वाद आसा आमी गोंयकारांनी न्हिदून रावपाचें हें आयकून सगळ्यांचे तेच्या पयलीं ऑलरेडी थंय फुडें एक आश्रमांत आशिल्लो थंय गव्हर्मेंटान रिस्ट्रिक्शन करून ताका 45 घरां आसलेली तेंची डेमोलिशन ऑर्डर जाल्ली ती ऑलरेडी चॅलेंज सो तांकां भंय जावंक लागलेलो आसा आनी सगळें गोंयभर जाणा मोडूंक येयले म्हणटा तुमी बॉब मारता म्हाजे मोडले म्हणून अरे हांव म्हणटा कितें तुमी इतले लोक आसा सगळे आख्खी जनता आसा पॉलिटिशियन्स आसा सगळे हांव म्हणटा पयलीं तुमकां एक रिस्ट्रिक्शन घाला न्हू आतां पळय एरोप्लेन सामकें फुड्यांतले येता फाल्यां हांगा जर घरां जाली एक कोणें तर आतां एक बाण लायलो व्हडलो स्फोट जातलो हांगा मरतले लोक सगळे मरतकूच मागीर तुमी दोळे ओपन करून फायदो कितेंचो आमी आतां तडफडटा आमी सीस गोंयकार आय ऑल्सो अटेंड ऑफ सभा कोमदाद हे आफ्रमेत एक्चुअली पळयल्या हे आफ्रमेत हांकां दिवं ना हांकां आफ्रमेत दिल्या ते खाली कल्टिवेट करपाक लागून दिले पयलीं आफ्रमेत हे आफ्रमेत हे कडेन हे पळय तो फुडें जो एक्सेस आहा पळय न्हू आमकां न कळटा चोरयान डांबर घालून ते रस्तो करून मेकळे जाले हांवें फायल कंप्लेंट लॉंग बॅक हांवें कंप्लेंट केली हांचेर आतां म्हाका सांगा हे चलना कितें कळना म्हाका कितें फुगोटी मारतात कितें करतात एक जर वयर गेले न्ही आनी आसा आतां तुमी सगळ्यांनी न्ही येवन हांगा सपोर्ट करपा जाय तरच हें कितें तरी आमी एक्शन घेवंक शकतलीं क्लियर करता आनी गोंयकारांक तेतून भायर उडयता आनी हेंचे तर इतले व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट आहा हेच्या खातीर कोण कांय करूंक शकना काय म्हणून इतले आनी इल्लीगल आसून ते कोणूच तेजेर नजर दवरपी कोणूच ना म्हणून आमी ऑथॉरिटी कडेन रिक्वेस्ट करता आनी पयलीं बेगींतल्या बेगीन हेचेर नजर दवरचें आनी बंद करचें